तर ते सगळे दादांत चुकीचे आणि खोटी गोष्ट आसा. दोतोरान पयशे घेवन फाटीं सरा अशें खरीच तांकां सांगूंक नासलें. फक्त तांकां तेंचो प्रश्न विचारलेलो आणि त्या मार्गान तांकां कितें जे आसा ते योग्य ते उत्तर दोतोरान दिल्लें आणि ते लोक सॅटिस्फाय जावन त्या प्रमाणे उठून परत गेल्ले. तू एक्टिव्हिस्ट आहा, तू एन एक्टिव्हिस्ट जावपा जाय. आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते. तू एक्टिव्हिस्ट, तुजें काम तुवें करपा जाय. आमी आमचो दोतोर, आमचो अभिमान. आमकां दोतोराक कितें म्हटलेलें आमकां हट जाता. म्हणून तुका परत सांगता, दोतोराचेर उलयता आसतना, दोतोराचेर फॅमिलीचेर स्टेटमेंट करता आसतना जिबली तुज्या हाडनात ते सांबाळून उलय. एकदा दोनदा सहन करतले, परत परत सहन करपाचें ना. सांगता की कार्यकर्ते कितले आसा, तुम्ही निर्लज कार्यकर्ते असले येतले. आमकां आमच्या दोतोराचेर अभिमान आसा. आयज तुजो उलयला, आमी फक्त इतलेच जाण येयल्या कार्यकर्ते. तुका जर दिसता आणि तू जर परत स्टेटमेंट करता जाल्यार आसा थंय आमी सगळे येतले. जो आमचो सगळे शिलेदार आहा ताणें जें वक्तव्य केलां आमचे भारतीय जनता पार्टीचेर, ताणें आमकां ब्रोकर म्हटलेले आसात. कारण आमकां दिसता होच पयल्यान पयलीं ब्रोकर आसा. आनी हांव एक सांगूंक सोदतां की आयचो एक पोस्ट व्हायरल जाला तुमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या हेजे वयल्यान. अशें म्हाका दिसता. कारण तो आमकां पार्टीचें नांव डिफेम करूंक सोदता. आनी हांव ताका सांगूंक सोदतां की जर तो ह्या फुडें अशें करतलो जाल्यार तेजेर आमच्या पुलीस स्टेशनाचेर हाडून ताका अरेस्ट करचो अशें म्हाका दिसता. तशेंच ताणें आमचे माननीय मुख्यमंत्री, आमी ही पार्टी उबी करपाक घाम गळयला. हांव 2008च्यान ह्या पार्टीक काम करता. आयज म्हाका खूब वायट दिसला कारण ताणें आमकां ब्रोकर म्हटलेले आसात. ताणें आमचे माननीय मुख्यमंत्री, आमचो आमदार आसात, ताणें आमच्या आमदाराचें नांव कारणा शिवाय घाण केलां. कारण आमचो आमदार इतलो सादो आसा कारण तो सगळ्यांक घेवन वचपाक सोदता. पण ज्या पद्दतीचें वक्तव्य तो करता तेजो आमी निशेध करता. आनी ह्यान फुडें जर तो अशें करीत जाल्यार तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी आतां ताका हांगासर पीएन ताका हांगासर हाडचो अशें आमकां दिसता. नमस्कार. आयज आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे दिवचले तालुक्यातले साखळे, दिवचले आणि मया जिल्ह्याचे जे सगळे कार्यकर्ते आमी हांगा पोलीस स्टेशनार दिवचले जमलेले आसा. ताचो कारण म्हणजे जे शेल्लेकार यांनी जे वक्तव्य केल्ले आसा ते सगळे कडेन सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाल्ले आसा. तेजो आमी सगळ्यांनी निशेध करता आनी त्या प्रमाणे तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा जाय. आयज सगळे सोशल मिडिया एक्टिव्हिस्ट तयार जाल्ले आसा आणि त्यांच्यानी भारतीय जनता पार्टीक एकदम भूषण दिवपाचे ब्रोकर पार्टी म्हणून त्यांच्यानी वक्तव्य केल्लें आसा. आयज भारतीय जनता पार्टी आपल्या कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर आनी आपल्या डेव्हलपमेंटाचो विशय घेवन 17 राज्यांत आमचे मुख्यमंत्री आसात. त्याच प्रमाणे 5 राज्यांत NDAचे सरकार आसा. आणि हालींच्या इलेक्शनात लोकांनी भारतीय जनता पार्टीचे विश्वास दाखयल्लो आसा. अशा भारतीय जनता पार्टीचे समाज गोव्यात सुद्धा तमाम कार्यकर्ते आसात ज्यांच्यांनी घाम कष्ट करून आयज ही पार्टी उबी केल्ली आसा. आणि अशा पार्टीचेर वैरो कोण तरी येता आनी आरोप करतात. हे भारतीय जनता पार्टीचो जो स्वाभिमानी कार्यकर्तो आसा हो कशेंच उबोवन धरलो ना. आयज समाज जो असो कोण आसा ते फाल्यां समाज आमच्या कार्यकर्त्यांनी एक्शन घेतली, कितें घेतलें, कितें बरें वायट जालें जाल्यार हाका जबाबदार कोण. सो आमी हांगा पोलीस स्टेशनार येयल्ले आसा की तेणी पोलिसांनी ते कायदेशीर मार्गान जे कितें काम आसा तेजेर एक्शन घेवन जाय ती एक्शन घेवपाची. इतलेंच न्हय तर भारतीय आमच्या गोव्यान जो आमचो जो धार्मीक आनी जो सलोखा आसा तो बिगडोवपाचो, एका विशिश्ट जातीच्या नांवाचेर तेजेर वक्तव्य करप, मराठा समाज आनी कितें समाज करप आनी तेजेर एकदम बुरशें राजकारण करपाचो जो प्रयत्न केल्लो आसा हे आमी सगळे जे सगळे वेगवेगळे जे भाव आसात हे आमी खपोवन घेवचे ना. गोव्याचो जो राष्ट्रीय आणि जो धार्मीक सलोखा आसा, जो आमी जाती पाती सगळे एकत्र भाव आमी मानतात, हो असो फुडें कायम रावपा जाय. आनी असले कोण तरी भितर मिठाचो खडो घालपाचो जो प्रयत्न करतात हे आमी कशेंच खपोवन घेवचे ना. सो आमी त्या रिक्वेस्ट करतात पोलिसांनी की तेणी ह्याच गोष्टीचेरूय एक्शन घेवपाचें. आमचे माननीय मुख्यमंत्री आपले वेगवेगळ्या कार्यक्रमाद्वारे जाणट्यापासून, भुरग्यापासून, युवकापासून सगळ्या स्तराचे लोकांक न्याय दिवपाचो प्रयत्न करता. वेगवेगळे तेंच्या खातीर कार्यक्रम आसतात आणि जाणट्या खातीर तर वेगवेगळे प्रोग्राम आसा. खंयचे तरी जाणट्याचें नांव घेवप, काय एविडन्स दिवप ना, हेणी अशें म्हटलें तेणी अशें म्हटलें म्हणून ताका बदनाम करपाचो जो प्रयत्न आसा ह्या गोष्टीचो आमी तीव्र निशेध करता. आणि भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते परत सगळ्या ह्या विरोधांक सांगूंक सोदता की हेज्या फुडें भारतीय जनता पार्टीच्या हितून समज कोणें समाज कामा शिवाय समाज दखल दिले किंवा खंयचो आरोप करपाचो, खोटो आरोप करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार तो खपोवन घेवचो ना. गबावले
हांव संतोष नायक एक्स सरपंच आनी आतां पंच आसा. आमी हांगा सगळे जाण बिचोले पुलीस स्टेशनाचेर येयल्या कारण शेल्लेकर आसा तूं एक्टिव्हिस्ट आहा, तूं एन एक्टिव्हिस्ट जावपा जाय. आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, तूं एक्टिव्हिस्ट, तुजें काम तुवें करपा जाय. आमी आमचो दोतोर, आमचो अभिमान, आमकां दोतोराक कितें म्हटलेलें आमकां हट जाता म्हणून तुका परत सांगता, दोतोराचेर उलयता आसतना, दोतोराचेर फॅमिलीचेर स्टेटमेंट करता आसतना जिबलीक तुज्या हाडना ते सांबाळून उलय. एकदा दोनदा सहन करतले, परत परत सहन करपाचें ना. दुसरें, तूं परत स्टेटमेंट करता, कोणी तरी व्हॉट्सअपाचेर घातला तो आनी सांगता की कार्यकर्ते कितले आसा, तुमी निर्लज कार्यकर्ते असले येतले. आमकां आमच्या दोतोराचेर अभिमान आसा. आयज तुजो उलयला, आमी फक्त इतलेच जाण येयल्या कार्यकर्ते. तुका जर दिसता आनी तूं जर परत स्टेटमेंट करता जाल्यार आसा थंय आमी सगळे येतले आनी भारतीय जनता पार्टी परत एकदा तुका सांगता, आमच्या दोतोराचेर, आमच्या अभिमानाचेर तूं परत उलोवचो ना. तुजें कितें आसा, तूं एक्टिव्हिस्ट, आमी मान्य करता, तूं एक्टिव्हिस्ट बरें कार्य करता, पूण खंयचो स्टेटमेंट करता आसतना चिंतून करपाचो. जो दोतोर आसा सकाळचो तो रातचो 1-2 पार्टी खातीर काम करता, आमच्या गोंया खातीर काम करता. तेजेर एक सुद्धा सेंटेन्स कोण उलयलो आमकां हट जाता. कारण कोविडाच्या सारक्या कामान जो मुख्यमंत्री स्वता पीपीई किट घालून जीएमसीन काम करपी तो मुख्यमंत्री, आमचो आमदार, आमचो अभिमान आसा. परत शेल्लेकर तुका सांगता, तूं सांगता कितले जाण येवपाचे, आमी फक्त रावल्या. तूं परत स्टेटमेंट कर. आसा थंय आमी सगळे भारतीय जनता पार्टी येतले आनी तुका कितें आसा, आमी सांकळे मतदारसंघ आनी बिचोले मतदारसंघ कितें आसा ते आमी तुका दाखयतले. तुज्या तोंडाक, तुज्या वाणेक योग्य तो कुलाब लाय आनी जाय तितलेच उलय, इतलेच सांगता. आयज मनाक खूब वायट दिसता. आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचेर एक एक्टिव्हिस्ट स्वताक समजता स्वप्नेश शेल्लेकर हेंच्यांनी दोतोराचेर ब्रोकर सीएम म्हटले आनी आमच्या सारख्या कार्यकर्त्यांक, भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक ब्रोकर जनता पार्टी म्हटले. आयज म्हाका सांगून दिसता की हेणी आयज पर्यंत म्हाका दिसता एक्टिव्हिस्ट स्वताक म्हणटा पण हेच्या हितून थोडे सुद्धा गुण एक्टिव्हिस्टाचे ना. हो खंय तरी सुरसुरी पेटोवपाचेच काम करता, खंय तरी लोकांक भडकोवपाचेच काम करता अशें म्हाका तेज्या स्टेटमेंटा वरसून दिसता. हांव तेज्या ह्या स्टेटमेंटाचो जो तेणी एका स्टेटमेंट केला तेजे त्या स्टेटमेंटाचेर हांव खंडन करता आनी तांकां सांगताय बी की आता म्हटला तशें तेंच्यांनी तेजे जिबेक तेंनी लगाम घालची. तेणी एक्टिव्हिस्टपण अवश्य करचें पण बऱ्या गुणांनी एक्टिव्हिस्टपण करचें. हे वायट तेज्या आंगान जे गुण आहा पळय तेणी काडून उडोवचे. आयच्या ह्या प्रसार माध्यमाच्या हितूनसून तांकां आमी सांगूंक सोदता की तुवें तुजे गुण आनी तुजे जे तुज्या हितूनसून आहा ते सुदरोवपाचो प्रयत्न कर. तूं ह्या गोंया खातीर अवश्य काम कर, बरें काम कर, तुका लोक एप्रिसिएट करतले. पण असले नाका जाल्ले वक्तव्य करून आनी लोकांची भावना दुखोवन तूं वयर सरचो ना आनी तूं प्रसिद्ध जावचो ना, वयल्यान आनीक सकयल वयतलो. बरें कार्य करता तो सदींच डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी बरें कार्य केलां म्हणून आयज ते जगभर आनी भारत देशभर तेंचें नांव गाजता. तेंचे हे शेल्लेकाराक जर मेळोवपाचें आहा जाल्यार ताका खूब काम करचें पडटलें. ताका आनी एकदां सूचना करता हे तेंच्यांनी असले वक्तव्य करपाचें सोडचें. पक्षाचेर आनी आमच्या खंयच्याच नेत्याच्या ह्या फुडें तेणी उलयता आसतना सांबाळून उलोवचें आनी प्रामाणीकपणान कितें तें उलोवचें ना. जाल्यार हेच्या फुडें आमी आयज थंडपणान आयज हांगासर आमची कितें आहा तें म्हणणें आयज पुलीस स्टेशनाचेर मांडलेलें आहा. ना जाल्यार हेच्या भारतीय जनता पार्टीन आमी खूब कष्ट करून हो पक्ष वयर काडलेलो आसा. म्हाज्या सारकेलो 25 वर्साचो कार्यकर्तो आहा आनी 25 वर्सां आमी पयलीं आमी कशे हे आसले पळय आसले आनी आतां आमी कशे आहा हे ताका जर पळोवपाचें आहा जाल्यार अवश्य तेणी परत स्टेटमेंट असो करचो. मागीर आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते कितें आहा ते ताका पळोवनी. धन्यवाद. आयज आमच्या मंडळ अध्यक्षान, साखळेच्या मंडळ अध्यक्ष मयें बिचोले हेंच्यांनी आयज कंप्लेन दिल्ली आसा आनी आमी रिक्वेस्ट केल्लो आसा ताका बेगींतल्या बेगीन अरेस्ट करून तेजेर कायदेशीर जे गोष्टी करपाक जाय त्यो करपाक जाय. आनी आमी तमाम आमी थोडे कार्यकर्ते आसा, आमी सगळ्यांक दुखलेले आसा. पयल्यान पयलीं तेणी आमच्या लाडक्या मुख्यमंत्री जे सगळ्यांनी आतां सांगलेले आसा जो लोकां खातीर काम करता
गोंया खातीर काम करता आणि देशा खातीर काम करता अशा व्यक्तिमत्व असलेले आमचे लाडके आणि सगळ्यांक खातीर काम करपी आमचा मुख्यमंत्री असा त्या मुख्यमंत्र्याचे उलयता तो त्यांच्या फॅमिलीचेर वैयक्तीक सुद्धा गेल्लो असा परत ते जातीचेरूय गेल्लो असा आम्ही भारतीय जनता पार्टी म्हणून संयम पाळून आम्ही असा रावले असा आणि आमकां PIचेर आमकां विश्वास असा की तो ताबडतोब ताका आतां अरेस्ट करतलो आणि आमकां न्याय दितलो दुसरी गजाल तो भारतीय जनता पार्टीचेर उलयला जी भारतीय जनता पार्टी देशांत बरें काम करता आमच्या गोंयांत बरें काम करता सगळ्या जनते खातीर काम करता ताका ती भारतीय जनता पार्टी हे ताका खबर ना हे कितें म्हणूंक जाय आणि आपले प्रसिद्धीक तो आपआपलेलो आसा म्हणून तेणी हें वक्तव्य केल्लें आसा म्हाका दिसता परत एकदा जर तो आमच्या कार्यकर्त्यांनी सांगलेलें आसा परत जर तो तशीच जर अशी नाका जाल्ली जर स्टेटमेंट करीत आमी आसा थंय वयतले ताका आनी ताका जाब विचारतले आणि ताजो परिणाम जो आसा तो ताका भोगचो पडटलो परत एकदा हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान कार्यकर्त्यांक सगळ्यांक आव्हान करता की संयम बाळगा आणि कोणीच कांयच करचें न्हू आमी जेन्ना आतां निवेदन दिल्लें आसा त्या निवेदनाद्वारे जी कार्यवाही जातली आणि आमकां PN प्रॉमिस केल्लें आसा आपूण कायदेशीर जी आसा ती कार्यवाही करतलो म्हणून तमाम कार्यकर्त्यांक हांव सांगूंक सोदतां की आमी संयम बाळगुया आणि आमच्या दोतोराचेर परत एकदा स्टेटमेंट केली जाल्यार आमी कायदो हातीन घेतलो अशें तेंच्यांनी म्हणपाक जायना आणि सांबाळून तेणी उलोवचें आणि इतल्या तो परत एकदा सांगता की भारतीय जनता पार्टीचा कार्यकर्ता संयम बाळगलेलो आसा परत तेजे आनी अशी हे करूं नाका म्हणून नमस्कार माझे नाव शिवानंद बाकरे एक थोड्या दिसा पयलीं जे कारापूर लोदा प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट एजिटेशन करपाक बसलेले लोक आसात तातूंतले 1-2 जाणांनी म्हजे कडेन संपर्क केलो आणि आमकां मुख्यमंत्र्याची भेट जाय आणि मुख्यमंत्र्या कडेन आमचो प्रश्न जो कितें आसा तो मांडपाक जाय म्हणून सांगलें त्या प्रमाणे हांव दोतोरा कडेन उलयलो दोतोरान रितसर तांकां अपॉयंटमेंट दिली आणि ते जवळ जवळ 10-15 लोक थंय मेळपाक रवींद्र भवनान आयिल्ले आणि मेळ्ळ्या नंतर पयलीं दोतोरान तांकां प्रश्न केल्लो की तुमचो प्रश्न कितें आसा तुमचो प्रॉब्लेम कितें आसा तो सगळ्या आपणाक खबर ना आपले पर्यंत अजून कोण पावूंक ना तर तांणी सांगलें की आमी 77 फॅमिली आसा आमची टेनंटेड लँड आसा थंय आणि त्या लँडान वचपाक जागेन वचपाक आमची जी वाट आसा ती वाट बंद आसा तर दोतोरान विचारलें वाटेचो प्रश्न आमी कितें आसा तो कायदेशीर हे करून सॉल्व करुया दुसरें तुमकां तुमच्या जमनी बद्दल कितें कॉम्पेन्सेशन जाय का तुमकां जमीन परत जाय काय विचारलें तर तांणी सांगलें की आमकां पयशे नाका आमकां आमची जमीन जाय आमकां ती कसपाक जाय आमकां जे पोरसूं लायताले आमी कितें अडचणे लायताले आनी कितें मिरसांग लायताले ते आमकां करपाक जाय तर त्या प्रमाणे दोतोरान सांगलें की तुमी हांगा मामलेदारा कडेन कितें कलेक्टरा कडेन तुमचे टेनंटेड लँड आसा म्हणून पेपर कितें सबमीट केल्या काय करूंक ना तर तांणी सांगलें करूंक ना आमची कारवाय चालू आसा प्रोसेस चालू आसा तर तो बेगीतल्या बेगीन करा आणि आपूण त्या प्रमाणे जे कायदेशीर आसा ते करपाक लायता म्हणून सांगलें हातूंत खंयच दोतोरान तांकां पयशे घ्या आणि फाटीं सरा किंवा तुमचो आंदोलन आसा ते बंद करा अशें कशाच प्रकारचे वक्तव्य करूंक नासलें फक्त सांगलेलें की तुम्ही कायदेशीर जे कितें आसा ते तुमचे कंप्लेन लॉन्च करा आणि तेजेर आमी बेगीतल्या बेगीन कितें आसा तो निर्णय घेता तुमची वाट जी बंद जाल्ली आसा ती वाट तुमकां मेळोवन दिवपाचो प्रयत्न करता आणि मागीर तुम्ही तुमची जमीन घ्या आणि कितें करपाचें आसा ते करा आणि त्या प्रोजेक्टा बद्दल कितें आसा ते कायदेशीर तुम्ही तुमचे कितें आसा ते सबमीट करा आणि त्या प्रमाणे ताचो विचार करून सगळें जातलें शेर्लेकारान जो व्हिडिओ काढला तातूंत तांणी म्हटलें की दोतोरान सेटिंग केलें तांकां पयशे घेवन फाटीं सरा किंवा तुमचें आंदोलन बंद करा आणि कितें अशी खुबशीं वक्तव्यां केली तर ते सगळे दादांत चुकीचे आणि खोटी गोष्ट आसा दोतोरान पयशे घेवन फाटीं सरा अशें खंयच तांकां सांगूंक नासलें फक्त तांकां तेंचो प्रश्न विचारलेलो आणि त्या मार्गान तांकां कितें जें आसा तें योग्य तें उत्तर दोतोरान दिल्लें आणि ते लोक सॅटिस्फाय जावन त्या प्रमाणे उठून परत गेल्ले तर हांवूय ह्या शेर्लेकाराचो ह्या वक्तव्याचेर निशेध करता कित्याक हांव स्वता थंय हजर आसलो आणि त्यांनी जे खोटे आणि जे चुकीच्या मार्गान आमच्या पक्षाचे आमच्या दोतोराचे जे कितें त्यांनी डिफेमेशन केल्लें आसा तेचो हांवूय निशेध करता आणि त्यांनी हेच्या फुडें उलयतना विचार करून आपलो व्हिडिओ किंवा जे कितें आसा तें काम आपले विचार करून करचे आणि जे सत्य आसा तेच लोकांक सांगचे खोट उलोवचे न्ही धन्यवाद की लिगल जी कितें एक्शन आहा ती आपूण घेतलो आणि योग्य ती कार्यवाही हेजेर जातली भारतीय जनता पार्टीचा